बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, म्हाका पाव रे म्हणून आमच्या आकांताच्या वेळार कोणाच्याय मुखार वचून आमी आमचे हात जोडटल्यांव जाल्यार आमकां त्या मनशाचेर भावाट बरवसो आनी विस्वास आसूंक जाय. मनशा सवे जोर आमी अशे तरेन वागताव जाल्यार सोर पदवेदार देवा सवें कितें? ह्या संवसाराच्या रोचणाराचेर आनी सांबाळणाराचेर आमचो कितलो भावाट बरवसो आनी विस्वास आसा? आयच्या सेवा धर्माचो विशय सायबा कोणाशी म्हणून वेतोल्याव आमी ह्या मिसा बलिदानांत आमकां आमचो भावाट कोलावंक आनी तो उकोण करूंक आमच्या जण एकल्या खातीर मागुया. जायती पावटी देवाक शरणा घेवचे सुवातेर आमी आमच्या बडार पातयल्या देखून देवाचे आनी एकामेकाचे बोक्षणी मागूंक म्हणया. हांव वादगी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत घेवन सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासांच्या जिविताक पावूं. आमेन. देवा कुंचोर्गी आनी शांती ताच्या सांग संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या राया सोर पदवेदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करतां. आमी तुका देन वाजतां. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटां. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकलेस पुता सोमिया देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत को. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आयज सेमीस भेटयता ते ओत्म्या फ्रांसिस्को आनी एस्मेराल्ड पेरेरा हांचे पासत तशेंच मागूंक लायला कारिदार रॉड्रिगेस आपल्याचो जोन दीस मनयता. हे मिसान वांटो घेतना मागुया आमकां कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो तांचो उगडास धरया. हांगासर जावं मागीर टीव्हीचेर एमीस पळयतल्या तांचेय ते सांबाळ देवा मुखार दवरया. ही कोरोना महामारेक लागून जायतीं जाणां वावुरता तांकां राखान सांबाळूंक मागुया. मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख दी म्हणून मागुया. पिडेन आसलेल्यांक परत भलायकी दी म्हणून मागुया. आनी आमकां देवान बरेंपण दिलां देवाचे उपकारी राव ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवया. देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर एका मोनाची आनी एका काळजाची तूं तांकां करताय. जें तूं आमकां फॉर्मायताय ताचो मोग करूं आनी जें तूं आमकां बसयताय ताची आशा धरूंक बरेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या ओतीर संवसारान सर्गीच्या सदांच सोंपतल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. जोशुएच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी
जोशुएन इस्रायलाच्या सगळ्या कुळांक सिकेम गांवांत एकठांय केली. उपरांत ताणें जाणट्यांक, फुडाऱ्यांक, नितीदारांक आनी इस्रायलाच्या धर्मशास्त्र्यांक आपयले आनी ते देवा मुखार आयले. तेन्ना जोशुएन सगळे परचेक म्हणलें, सर्वेस्पराची सेवा करूंक तुमी तयार नात जाल्यार कोणाची करतल्यात ते आयजूच विचून काडात. नदीचे पलतोडी तुमच्या पुर्वजांनी सेवा केली त्या देवाची, वो तुमी आतां जियेतात त्या देशांतल्या आमोरितांच्या देवाची. पूण हांव आनी म्हजें कुटूंब सर्वेस्पराची सेवा करतलें. परचीन जबाब दिलो, सर्वेस्पराक सोडून दुसऱ्या देवाची सेवा करूंक आमच्या मनांत नाच. कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवानूच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्ताच्या देशांतलीं गुलामपणाच्या घरांतलीं भायर काडलीं आनी आमच्या दोळ्यां मुखार व्हडलीं ओजापां केलीं. आनी आमी चलताल्यो ते सगळे वाटेर आनी आमी वेगवेगळ्या लोकां मदल्यान वेताना आमकां सांबाळलीं. देखून आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले, कित्याक तो आमचो देव. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. सगळीं म्हणुया, चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक दिनवासतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सर्वेस्परा सवें म्हज्या ओतम्यांक वडवीक मेळटा हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोश. साबाब, चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. सर्वेस्पराचे दोळे बऱ्या मनशांचेर आसात, तांच्या मागण्यांची बोब तांच्या कानार पावता. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाट वळटा, प्रितुमेवेलो तांचो उगडास नाच कोत्ता. साबाब, चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. बरीं मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचें आयकोता आनी सगळे आकांतांतलीं तांकां निवारता. जांचें काळीज दुखवलां कोंतवलां तांचे चडशीं सर्वेस्पर आसाच. जांचें मन कळवळटा वळवळटा तांचेर सर्वेस्पर हात ओडटा. साबाब, चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. बऱ्या मनशांक उपद्रे कोश्ट बारी ओडचितात, पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पर ताका निवारतलो. सगळीं तांचीं हाडां राखता, एक पुर्यान तो मोडोंक दिवचो ना. साबाब, चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. खोट्या मनशांक वायटांतल्यान मरण येता, बऱ्या मनशांक चलता ताका कास्त पडटली. आपल्या सेवकांच्या ओतम्यांक सर्वेस्पर तारण दिता, ताच्या गोपांत आसरो सोदतल्यांक तो कधीच कास लावचो ना. साबाब, चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. भागयोन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक खालती रावात. बायलो सोम्या कोशा आपल्या घोवाक खालत्यो जावंक जाय, कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो मुणगो पवित्र सोबेचो सोरवंडार आनी मोस्तो, तसोच घोव आपले बायलेचें मोस्तो. आनी जशी पवित्र सोबा क्रिस्ताक खालती जावन आसा, तश्यो बायलो आपल्या घोवांक सोगटान खालत्यो जावंक जाय. पोतिनो, क्रिस्तान पवित्र सोबेचो मोग केलो की तिचे खातीर आपलो जीव दिलो. तशेंच तुमी तुमच्या पोतिनीचो मोग करात. तिका पवित्र करूंक उदकाचें स्नान दिवन आनी सोब उचारून ताणें तिका नितळ निर्मोळ केली. आपणा मुखार मोहिमेन पोरसोळीत खोत वो मिरी नासलोली वो असलें कितेंच नासतना, पूण
पवित्र आनी निश्कळोंक तिका करून दवरचे खातीर ताणें अशें केलें. हेच पोरी आपलो मोग करतात तसो पोतींनी आपल्या पोतिनीचो मोग करूंक जाय. आपल्या पोतिनीचो मोग करता तो आपलोच मोग करता. खंयचोच मनीस आपले कुडीचो द्वेस करिना, पूण ती पोसता आनी तिचो बरो परामोस करता. क्रिस्तूय पवित्र सोबेक थंय तशेंच करता, कित्याक ती ताची कूड आनी आमी तिचे सांदे. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपले पोतिनीक एकवटतलो आनी तीं दोगांय एक जातलीं. ह्या गुठाक खोल समजणी आसा. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तो संबोवन जाता म्हूण हांव सांगूंक सोदतां. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorbes moral, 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 तुजीं उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत. तुजीं उतरां सासणाच्या जिविताचीं. Sorbes moral, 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 सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. सुवामा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. जेजूच्या शिसांतल्या जायत्या जाणांनी म्हणलें, तो सांगता तें कठीण लागता. कोणाच्यान असलें आयकून घेवंक जाय. हाका लागून आपल्या शिसां मोदें गुणगुणटात म्हूण आपणाच्यो ओस्तोंगी जाणा जावन जेजून तांकां म्हणलें, हें मानून घेवंक तुमकां जोड लागता. आनी मनशाच्या पुताक आसा थंय चोडलोलो तुमी देखशात जाल्यार ओतमो की जीव दिता, मास कित्याकूच उपकारना. तुमकां हांवें सांगलां हीं उतरां ओतमो आनी जिवीत. पूण तुमच्या मदले विस्वास दवरिनात तसलीं कांय जाणां आसात. कोण कोण विस्वास दवरची नासली आनी कोण कोण आपलो घात घेतलो आसलो तें जेजू पयलोच तान जाणा आसलो. आनी ताणें म्हणलें, देवाच्या हातांतलें अशें सदांच बापान म्हजें करचें हें देणें घेतल्या बगर कोणाच्यानूच म्हजेशी येवंक जायना. ह्या उपरांत ताच्या शिसांतले जायते जाण फाटीं सरून गेले आनी ताच्या सांगाताक आनीक भोवना जाले. जेजून 12 जाणांक म्हणलें, तुमी वचूंक सोदता? सिमोन पेद्रोन म्हणलें, सायबा, कोणाशीन म्हूण आमी वेतेलो? तुजीं उतरां सासणाच्या जिविताचीं आनी तूं देवान संस्कारलोलो म्हूण आमी सोत मानून घेतला आनी आमकां खात्री आसा. जेजून ताका जबाब दिलो, तुमकां 12 जाणांक हांवें वेंचून काडल्यात की ना, तरी पूण तुमचे मदले एकलो देंवचार. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणीनो, एक वसी जाता. सगळ्यांक एक दुस्मान आसतलोच. दुस्मान आहा म्हटरी जाता. तो खूंय वयता, खंयच्या वेळार वयता, खंयच्यो वस्तू कोता, खूंय भोंवता, ही सगळी खबर आसा काय आसना तुमकां? दुस्माना गेल्या जावं सायबा बरी आसतली, कित्याक वयी म्हणे नाही म्हणे दुसऱ्या वादान वयता.
समज इश्ट आहा थोड्यो वस्तू इश्टाच्यो जाणा सगल्यो वस्तू ते इश्टागे जाणाय कितें बरें लागता कितें बरें लागना खूंय आहा खूंयच्या वेळार खूंय मेळटलो कितें घेतलो तो सगल्यो सांगूं जायना बाबू भयणानो सांगू सोदी ती ह्या दुस्मानाच्यो वस्तू सगल्यो जाणा कित्याक दुस्मानाक हांवें मोगे मोतीन आनी काळजान पोशिल्ला आनी मोतीन आनी काळजान पोशिल्ले देखून ह्या खातीर हांव त्या दुस्मानाक वळखता जो तर तीच वस्त हांवें तर इश्टा सभेन तर करून दवरलेली जाल्यार इश्टा गोतोडी वाडपा नासलोली एक फावटी एक उपसो एक जालो आनी उपसो एक बरो मारेकार जालो आनी मारेकार जालो तेन्ना लोक पळयतालो तातूंतल्या एकल्यान 108 एम्ब्युलन्साक फोन मारलो दुसरो आपल्या कारान गेलो आनी मेडिकल किट आहा ती भायर काडली पूण मेडिकल किट ताच्यान वापर करूंक जावंक ना तशीच दवरली ते म्हणसर 108 आयली आनी ताका हॉस्पिटलान गेलो आनी हॉस्पिटलान घेवन गेलो तेन्ना त्या मनशा लागीं कोणें एकल्यान विचारलें आरे तुका कडेन मेडिकल किट आसली तर तुवें गायब्याक ताच्या कित्याक लावंक ना आनी ताणें म्हणलें म्हजी मेडिसिनां कारान आसलेलीं ती कारा बाराबर मेडिकल किटान आसलेलीं ती एक्सपायर जाल्ली बाबू भयण जायते फावटी हीच वस्त आमच्या जिवितांत जाता आमी ओत्मीकतायेन एक्सपायरी जावन वता आनी आमच्या ओत्मीकतायेन एक्सपायरी जाता आनी मागीर आमी ओत्मीकतायेन कितेंय वापर करूंक शकना वो पावना आनी ओत्मीकतायेन बरेंपण दिवंक पावना तेन्ना पयलें वाचप आदार करता जोशुआ लोकांक विचारता फुडारी कसो तुमी देवा वाटेन आहात काय परक्या देवा वाटेन आहात हांव आनी म्हजो कुटूंब जाल्यार देवाक बसतल्या तुमी चिंतून काडा आनी जेजू सवेन जिवीत आसा हें भाग्यवंत पेद्रू आमकां शिव वर्तमानान सांगता जेजूय सांगतालो आपुळोवन दिता तें आपल्याचें मास आनी ह्योच विशयाचेर आमी 5 आयतार जाल्यार नियाळ करीत आसा आतां हे 5 आयतार जाले तेन्ना तो हांवें विचून काडचो आसा हांव जेजूक विचून काडटलो वो जेजूक सोडून दितलो तो आतां जेजूक तर विचून काडलो जाल्यार जेजू केन्नाच ताणें म्हणूंक ना सगलें बरें जातलें ना केन्नाच म्हणूंक ना ताणें उरफाटीं जाल्यार म्हणल्यार तुजो कुरीश घे आनी म्हजो पाटलाव कर दुसऱ्या अवतारांनी त्रास कोश्ट भाग जातलो आनी त्रास कोश्ट भाग जातलो तेन्ना हो आमचो कुरीश घेवन जेजूच्याच फाटल्यान येवंक ताणें आमकां आदार दिला आनी मजबूताय दवरूंक ओत्मीकतायेन ताणें आमकां एक हातयार दिला आनी तें म्हणल्यार हो परम संस्कार आनी हो परम संस्कार आमच्या ओत्मीकतायेचें बोड जाता आनी तोच आमकां आदार हांवें सुरवातेक म्हणलेलें आमच्या दुस्मानाक आमी मोतीन आनी काळजान पोसता देखून तांची सगली खबर घेता देवाची खबर तर विचारली जेजूची खबर तर विचारली धर्माची कसली खबर तर विचारली खंयच्यो वस्तू आसतल्यो नाजाल्यार एकूय एग्जाम्पल घेता बालंकिणी सायबिणी परब केदो ना मातशें वर्सां ना मातशें बेरो आयको येना केदो ना केदो ना 8 तारखेर जावपा ना सेतेंब्राचे 8 तारखेर जायना मायाचे 30 तारखेर आनी माया 30 तारखेर वालांकणी सायबिणी सोगले इसोताय पूण सेतेंबर 8 तारखेर जो सायबिणीचो जल्म दीस आहा ते दिसा मागीर नेटान वालांकणी सायबिणी कोताय जो दीस भेटयलोलो इसोताय एक म्हणटाय ती धर्म ओडोक आनी मागीर धर्म ओडोक सारकी ना तेदोना मागीर तर कोणें तरी म्हणलें वालंकिणी सायबिणी बगले मातशें लादीन कोनाका आनी कितें कोनाकाय मागीर आमी चाडवताय हो सायबिणीचे राड आहा सायबिणी देवोसां पिड्यार कोता 30 तारखेर माया केन्नाय कोणूय कोता सायबिणी फेस्त कोत्ता
दुसऱ्या वादान आमी आमकां बरेपण मेळटा त्यो वस्तू जेजूक पळोवंक सोदता. ह्या खातीर कुर्सार मारलेलो जेजू आवडटा, पूण तो कुरीस आवडना. आमकां जर जेजू तर आवडटा जाल्यार कुर्सार मारलेलो जेजू आवडूंक जाय, कित्याक दूख कोश्ट जिविताचो भाग आनी थंय आसा तें म्हजें बरेपण. आतां विचून काड, तूं परम संस्कारांतल्यान जेजूक बरेपण दितलो काय जेजूक बरेपण दिवचें आसा तें सोडून दितलो तो? उबी रावया. सोत मानता देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रोचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकलेच पुता आमच्या सोमया तो बोबीत आत्म्या वरवीं कर्म सांबावलो, आंकवार मारितान चोलमलो, पोसपला तकाल ताणें कोस सोसले, ताका कुस्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्या मोदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुयें जिव्या आनी मेल्ल्यांची मत्सुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सोबेक, भोगतांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताच्या अनुभवांतल्यान आनी देखींतल्यान आपणाचेरच चड पातयेतल्या समाजाक देवाची बोळाची, पदवेची आनी शक्तीची वळख दिवंक देवा लागीं मागुया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपूण ह्या संवसारान 2 दिसाचे वाटसूर म्हूण वळखून घेवन पोरजेची बरे तरेन निगा घेवंक देवा लागीं मागुया. आयज जायतीं जाणां उदरगतीच्या उंचल्या पांवड्यार आसात. असल्या मनशांनी देव आपणाच्या गिन्याना आनी जाणवाये परस व्हरतो हें सोत मानून घेवंक आनी समजूंक देवा लागीं मागुया. आयज जायतीं जाण आपल्या कश्ट आनी आडकुळे वेळार आपणाचो भावार्थ आनी विस्वास सोडून दिता अशें दिसता. असल्या मनशांनी देवाचेर पातयेवंक आनी दिरान आनी बोळान सगळ्या वायटांक फुडो करूंक देवा लागीं मागुया. बापा मगड, तुवें दिल्लें बरेपण तुज्या पुताच्या मासान रगत तें शेवून आमकां ओत्मीकतायेन घोटाय दी आनी तुज्या पुताक विंचून काडूंक जिवितान येतल्या आडकोळी कोश्टा वेळार सदांच तुका चिटकून रावंक आमकां शिकय. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Amci mona tu corpi
म्हज्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्वरा एके बोले वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली परसां तुवें करून घेतली. दोळपणान तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची गाड जावं बरी आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोर पदवीदारान शास्त्रांच्या देवा सोर कड्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या सोलमान दिलो आमकां ताणें सोल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवत स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां स्वर्गीचीं. देखून आतां सगल्या देवदूतान भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बाबा खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज कियात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवचे. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज कियात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो कूड Gesù melo, Gesù ci wonzala, Gesù novian etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल सुखा समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक त्यो पोडचोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माय सांगती तुजो पोती भाग्यवन तुजे भाग्यवन दवरभुतान चड काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासांच्या सुखान आमकां वांटोती
तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चोर पदवीदार बापा सर्वंदनान वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. आमच्या सर्व वंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें परतोन दीर घेवन मुडया. आमचे बाबा सुर्गींच्या जे नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवा दया करून जिवितान चवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवचोन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राज ओटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडटाचे दीस काड आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तुका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. Amen. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती द्या. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सुभागी. सोमयाक वे म्हजे भितर येवचे म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाची आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. स्वर्गीच्या बापा तुजे काकुतीन तुवें आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडे आत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमची काळजां उर्बा अदीक अदीक वाडय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवेन. Amen. आजच्या वाचपाची जबाबदारी घेतल्या आक्षें जामगाड ह्या विभागाक आमचे दिनवास. फुडल्या आयताराक वाचपाची जबाबदारी करूं गुटुंगे आनी पांडिकोल हे दोनूय विभाग. बाबू भयणानो 30 तारखेर सान सारकें आयकाय आं 30 तारखेर सान सायबिणीच्या जल्माचे पोरबेची नोवेना जातली आनी 8 तारखेर सेप्टेंबराचे आमच्या आवयचो दीस आमी मनयतले. एक सादी वस्त म्हणटा चिल्ड्रन्स डे जाता मदर्स डे जाता फादर्स डे जाता ते दिसा तुगे बर्थडे सेलेब्रेट करता कोण न्हू तुगे बर्थडे दिसा कोता. सायबिणी भालांकेणी सायबिणी म्हूण हें कोनाकाय सायबिणीक मान सगल्या नांवान हांव एक कपला मान दितो जाल्यार खुंयच्या नांवान मान दितो ते
सायबीण हे कपला मान दितो जाल्यार खंयचें नांव दितलो कार्ब सायबीण म्हण दुसरे कडेन तर गेलो जंय दुसरे सायबिणीचें नांव आहा तेच सायबिणीचें आनी तेन्ना मागीर म्हणाकाय फादर तूं म्हणटाय वालांकिणी सायबिणी फेस्त नाल्यार ते कित्याक थिंग वालांकिणी सायबीण आहा म्हणटरी कोणा नांवान कोत्तले ते सायबिणीन कोते आनी ते खातीर म्हणटा सायबिणीच्या जल्माचें हें सारकें ना आतां हे नोवेना जातलीं तेन्ना ही नोवेना रेकॉर्ड जातलीं आमची संदेशकारां जबाबदारी घेतली आनी मागीर सकाळच्या तुमकां यूट्यूबाचेर ही मिसां पळोवंक मेळटलीं फेस्ताचे मिसूय तुमकां पळोवंक मेळटलें सकाळचें कपेलान सकाळीं मिसां जातलीं पूण ती मिसां सादी जातलीं कित्याक ते सांवां दिल्लीं आसा ती परमणे जातलीं आनी नोवेनाची मिसां मागीर यूट्यूबाचेर तुमकां मेळटलीं सर्वेस्व तुमची सवें आसूं तुमची सवें आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार संवसारांतली कोवीड पिडा नो पयस जावंक मागणी स्वर्गीच्या बापा आमची काकलूट कर सर्गींच्या बापा आमची काकलूत कोर जेसू क्रिस्ता आमची काकलूट कर जेसू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर पवित्र आत्म्या आमची काकलूट कर पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर स्वर पयदार आनी काकलूतसार बापा सोर पदवेदार आनी काकलूत सार बापा तुझ्या पुता जेजूच्या तुझ्या पुता जेजूच्या ओमळीत रोगतान अमोलीक रोगतान संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवन काड संवसारांतली मारेकार कोवीद पिडा धुवन काड आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो वायरस उलपावून उडय तिचो वायरस उलपावन उडय बो काकलूतसार बापा बो काकलूत सार बापा कोवीड पिडेक सांपडून कोवीद पिडेक सांपडून कश्टांतल्या आमच्या बाबा भयणीचेर कश्टावतल्या आमच्या बाबा भयणीचेर तुजी दयाळ दिस्त घाल तुझी दयाल दिश्ट घाल आनी तुजे पदवीदार मजूतीन आनी तुझे पदवेदार मजतीन हे मारेकार पिडेक हे मारेकार पिडे इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडूं इलाज मेवला तो आमकां गुणांक पडूं पिड्यास्तांक पेकोणी फावो कर पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कोर पिड्यास्तांची सेवा कोत्तोल्यांची राखण कर पिडेस्ताची सेवा कोत्तोल्यांची राखण कोर आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार बायगोंती मारे भाग्यवंती मारये तुज्या गोपान आमी आसरो सोदता तुझ्या गोपांत आमी आसरो सोदता आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार आमकां सांडू नाका या कथाच्या वेळार आमेन आमेन आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या चुना पोबीत जावं शरा समकायो तुजी कोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांडेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कुरपेन बोल्ले सर्वेस पोच शेता आसा ओसरा मोदी सदो आनी सदो इसो पुचीस भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोहिमा बाप्पा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन